आज ही 76वी एन्युअल सेलिब्रेशन देवाच्या झरेश्वर संस्थान सेवा ट्रस्टाची करता आणि खूब लोक आज 4-5 हजार लोक हांगा भाविक येऊन गेले। आमच्या वांगडा ही सत्यानारायणाची पुजा जी आसा ही प्रत्येक ह्या फोंडेच्या महालांतले जितले धंदेकार आसा, बागेचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, घरकार आसा, तेचे सगळ्यांचो झरेश्वर म्हणजे तो राखणदार आणि प्रत्येक वर्सा या एप्रिल महिन्यात त्याची आम्ही एन्युअल सेलिब्रेशन करता आणि ते सांगणी करून येता देवाची कडच्यान की हे सगळे जे धंदेकार आसा, व्यवसाय करपी आसा, जे वास्तव तरुण आसा फोंड्याक तांकां सगळ्यांक बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें आणि तांकां अशीच देवाची सेवा करपाक हे संदी मेळची। आज आमी पळयता की वयता थंय देवस्थानाची जे जागृताय आसा ती तितूंतली एक फोंडेची जागृताय झरेश्वर आसा। आमचे सादीन हेचे भाव जे आसा ते कदंबाळीक देंवचार आसा, गणावयलो देंवचार आसा आणि तिसरो म्हापशे जो आसा तेचे नाव आसा जे रोडगेश्वर, हे सगळे राखणदार ते गांवचे। तसे हे झरेश्वर जे आसा ते राखणदार आसा। गेली कित्येक वर्सां त्याची आशिर्वादान लोक हांगासर जगता आणि प्रत्येक आयताराक आनी बुधवाराक हजारांनी भावीक हांगा येता, कित्याक जेणी जेणी मागणी केली तेची संपूर्ण पूर्ण जाता आणि तांकां आशा आसा की खूब तरेच्यो मिरेकल्स हांगा घडल्या आनी घडटा, म्हणून लोक पयसले पयले काणकोण ते पेडणे पसून हांगासर लोक येता देवाचे आशिर्वाद घेवपाक, सांगणी करपाक आणि सांगणी करून खूब लोकांची कामां हांगासर जाल्लीं आसा। ह्या वर्साक आमी 17 वर्सां सेलिब्रेट करतात। त्या निमतान हांव गोंयचे आमचे फोंडेचे सगळ्या भाव भयणांक देवा कडेन मागता की तेंचे सगळ्या वेवसाय नोकरी जे जे जाग्यार आसा आनी कोणाची सोयरीगती बी जावपाच्यो त्यो बरे भशेन जावच्यो आणि तेणी ह्या देवस्थानाक सदांच येवन आयतार आनी बुधवाराक आशिर्वाद घेवचो। Bye.